बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमचे सुमी आमचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या बाबांनो आनी भयणेनू, आज सादो काळाचो 25वाचो आयतार जावन आसा आनी आयची लितुर्जी आमकां उगडास करून दिता. आमकां हर एकल्यांक देवान आपयला ताचे राजांत काम करच्याक आनीक आमकां हर एकल्यांक आमच्या जिविताच्या अखरेच्या दिसाक आमकां हर एकल्यांक एक इनाम आसा आनी तें इनाम जावन आसा सर्गीचें राज आनी सासणाचें जिवीत. देखून ह्या मिसांत आमी आज फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां आतां आमी वळखून घेवया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणेनू म्हजो गुन्हे विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पसून भाग्यवान संकर मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणेनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकरूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Krista
एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थया. आमचे पासून, आमच्या कुटुंबापासून आनी आमचे सर भाव भयणी विविध देशांनी आनी गांवांत आसात तांचे पासून आमी मागया. देवा आमच्या बापा, पवित्र समर्थचे सगळे नेम तुवें तुज्या आनी पेलेच्या मोगाचेर थारायलाय. तुज्या आजना पाळूंक सासणाच्या जिविताक पावूंक आमकां फावो कर. आमचे सुमयाम तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोद, तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोटो मनीस आपली वाट सांडूं आनी नश्टो मनीस आपली चिंतनां सोडूं. सर्वेस्पोरान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पोराशी फाटीं येवं. कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणें. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर. जितलें मळब पृथ्वेंतावन वयर आसा तितलो म्हजो वांटो तुमच्या वांटा वयर आसात आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. देवाचें उतर. आपणा कुलो मारतेल्या समेस्तांक सर्वीस पोर लागींच आसा. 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 दिसान दीस सर्वीस पोरा तुका दिन वाजता. सदां काल तुज्या नांवाची वरवीं गाता. सर्वीस पोर कितलो तोरानी वंदिवन अगणिताची वरवीं कोणाच्या नाटापूंक जाय. आपणा कुलो मारतेल्या समेस्तांक सर्वीस पोर लागींच आसा. आपणा कुलो मारतेल्या समेस्तांक सर्वीस पोर लागींच आसा. सोमी दयाळ आनी काकुळदार सोसन
kainaning priti mo kan berlolo. Semistang servis por kitlo borong. सगळे अपने रसने तय कन्वलायन बरलो अपना कुलो मार्तेल्या समेस्ता सर्विस por लागे ससा अपना कुलो मार्तेल्या समेस्ता सर्विस por लागे ससा सर्विस पोराचो वाटो सगलोस नीतिवन सर आपल्या करण्यानी तो दयाळ आपणा कुलो मारतेल्या समेस्तांक वय कर्या मनान उलो मारतेल्या सर्विस पोर लागी ससा अपना कुलो मार्तेल्या समेस्ता सर्विस por लागी ससा अपना कुलो मार्तेल्या समेस्ता सर्विस por लागी ससा अपना कुलो मार्तेल्या समेस्ता सर्विस por लागी अपना कुलो मार्तेल्या समेस्ता सर्विस por लागी ससा सांत पावलोन फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जशें आदीं तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वाचूं वा ती मोरूं क्रिस्ताक महिमा जातली. ही पातळी म्हाका सदांच आसा. म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायदो. तरी पूण हांव जीव आसन जाल्यार कांय इल्लो फळादीक वावर करूंक म्हाका संत्राप जाता जाल्यार खंयचें विंचून काडचें म्हूण म्हाका कळना. निजाकी दोनी कुशींनी हांव अडचतां. एक वाटेन हें जीवन संपोवंक आनी क्रिस्ता सांगाता आसूंक हांव आशेतां आनी हें कितल्याकी चड बरें. पूण दुसरे वाटेन हांवें वांचून उरचें तुमच्या हिताक अदीक चड गरजेचें. तुमची जिणी क्रिस्ताची सुवातेक फावो जाली जावं. देवाचें उतर. देवाचें होडुपकार. Servis potum ce soveasu. Sant Mateva permane, Gesù Cristo ci subuarta.
त्यावेळी जेजून आपले सिसांक ही वपार सांगली. सर्गीचे राज अशें म्हणयेत. एकलो धनी आपल्या दाकामळांत दीस कुलीच्या आळांक एकठांय करूंक म्हणून फांतेर उठून भायर सरून गेलो. हर एकल्याक दिसाक 1 रुपये नाणें लेखान मजुरी दिता म्हणून निश्चित करून ताणें आपल्या दाकामळ्यांत तांकां कामाक धाडलें. साकळीचे 9 वरार तो परत्यान भायर गेलो आनी सांजे लागीं रिकामे उबे आसलेले हेर थोडे जण ताणें देखले. तुमी म्हज्या दाकामळ्यांत कामाक वचा म्हणालो तो, आनी तुमकां फावो ती मजुरी हांव दितलो. आनी ते कामाक गेले. परत्यांनी 2 पराच्या चड उणें 12 वरार आनी उपरांत 3 वरार तो भायर गेलो आनी तशेंच केलें. सेकी सांजेच्या 5 वरार तो परत्यान भायर गेल्ल्या वेळार सांजे लागीं उबे आसलेले आनीकय थोडे जण ताका मेळ्ळे. तुमी सगलो दीस हांगा रिकामे रावून कित्याक वेळ पाड करतात म्हणून ताणें तांकां सवाल केलें. कोणेय आमकां कामाक दवरूंक ना म्हणून ताणें जाप दिली. तो तांकां म्हणालो, बरें, तुमी म्हज्या दाकामळ्यांत बसून कामाक लागा. सांज जाली आनी मळे सुदोनी आपल्या मुकदमाक म्हणालो, आणां कापय आनी तांची मजुरी दी. निमाणांत्यान चोरी कर, पयल्याक पर्यांत देंवन वच. तवळ 5 वरार काम धरलेले मुखार आयले आनी जण एकलो 1 रुपये नाणें लेखान मजुरी घेवन चल्लो. उपरांत पयले कामाक धरलेल्यांची सर्ती आयली. आपणाक चड मेळटलें म्हूण ताणें चिंतलें, पूण तांकांय मेळ्ळें जण एकल्याक 1 रुपये नाणें. तो घेवन धन्याक परपरून ते म्हणाले, निमाणें कामाक आयिल्ल्यांनी 1 वराचें मात्र काम केलां, पूण आमी खरकट्या वतांत पडून दीसभर घोळ्ळ्या. जाल्यारी आमकां दिल्ली तितलीच मजुरी तुवें तांकांय दिली. तवळ धन्यान तांचे मदले एकल्याक जाप दीन म्हळें, अडय इश्टा, तुका हांवें कांय अन्याय करूंक ना. दिसाक 1 रुपये नाणें लेखान मजुरी घेवन तूं आपलोलो न्हय. आतां घे तुजी मजुरी आनी चल. तुका दिल्लें तितलेंच हांवें निमाणें कामाक धरलेलें की दिवची ती म्हजी खुशी. म्हज्या दुडवाचेर म्हाका अधिकार ना कितें, वा म्हजें उदारपण तुज्या दोळ्याक तोपता. अशें जीं कोण निमाणीं आसात तीं पयलीं जातलीं, आनी जीं कोण पयलीं आसात तीं निमाणीं जातलीं. जेसू क्रिस्ताचें सुवर्तमान. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आयचें ही सुबवात मानयत आमी ही वपार आयकली आनी ह्या वपारेंत आमकां सांगून आसा देवाच्या राजा विशयांत. आनी ह्या देवाच्या राजांत आमकां हर एकल्याक आपणे आसा. आनीक ह्या देवाच्या राजांत काम करचें ही देवाची आशा जावन आसा.
आनी दुसऱ्यान हांवें सांगले प्रमाणे आनी अखरेक आमकां हर एकल्याक इनाम मेळटलें आनी तें इनाम जावन आसा आमची सुडवण आनी आमकां सस्नाचें जिवीत. आयच्या ह्या सुवात्मानेत आमी आयकलें तो धनी जावन आसा देव आनी हो धनी हर एक वेळार सोदून वेता. कशें साकळे बुटून तो गेलो आनी थंयसर वचून पावले वेळार ताका 12 जाणां थंयसर कामाक मेळ्ळे आनी तांचे लागीं उलोवन तांकां ताणें तांचो पागार तो फिक्स केलो आनी त्या प्रमाणे ताणें तांकां कामाक ताच्या शेतांत ताणें आपयलें. आनी सबंद दीस आमी पळोवंक गेल्यार तो 5 फावटी वेता. त्या दिसाक 5 फावटी गेलो तो आनी हर एक फावटी गेले वेळार ताका थंयसर खालीच उबे रावलेले व्यक्ती ताका दिसतात आनी 5 वरां सयत गेले वेळार थंय आसलेले खाली आसले व्यक्तींक तो कामाक आपणाच्या शेतांत आपयता. आनीक अकरेचे दीस जाता आसतना तांकां तांची मजुरी तो दिता. हर एकल्यांक 30 नाणी दिता. अकरेत हांव पयले पर्यांत 1 नाणी दिता. आनी हेंच दाखोवन दिता आमकां देवाच्या राजांत आमकां हर एकल्यांक आपुणें विविध वेळार मेळटा. विविध काळार देवाच्या राजांत काम करूंक आमकां अवकाश मेळटा. आनी देव आमकां सोदून वेता आनी सोदून आपणाच्या शेतांत काम करच्याक तो आमकां आपुणें दिता. देखून मजुरी खंयचेय वेळार देव आमकां आपोवंक फुरो ताचे शेतांत काम करूंक, पूण आमकां हर एकल्यांक मेळची 30 मजुरी जावन आसा. आनी ती मजुरी जावन आसा आमची सडवण जाता. केन्ना देव आमकां ताचे शेतांत आपयता आमचें साल्वेसांव जाता, आमची सडवणी जाता, आमची बाचावी जाता. आनी आमकां तें सर्गीचें रास आमकां तें फावो जाता. आनी आयचे सुवात मानेत आमी आयकलें ते पयले आयलेले फुरफुरूंक लागले आनी म्हणाले आमी सबंद दीस काम केलां ह्या कर्कटे वोटांक, पूण तुवें दिल्लें आमकां 1 रुपय आनी तांकां तुवें दिल्ली 1 रुपय. आनी हें जावन आसा उदारपण देवाचें. देखून आमी जेजूच्या जिवितांत पळोवंक गेल्यार पयलें आपयल्लें इस्रायल लोकांक देवाचें राजांत काम करच्याक. आनी ताचे उपरांत आमी विविध जातीचे आनी कातीचे लोकांक आपयलें आनी देवाची सडवण तांकां दिल्ली आसा. देखून त्या कुर्सार उमकळटना सयत त्या व्यक्तीक देवान ते लास्ट मुमेंट ताका ताचे सरशी आपयलो आनी ताका सर्गीचें रास ताका फावो केलें. देखून देव आमकां हर एक टायमार आपयतना आमकां मजुरी दिवन आमकां सर्गीचें रास आमकां फावो करता. पूण आमी संवसारी दृश्टीन जरी तरी पळोवंक गेल्यार ते लँड ओनरान या ते मालेन तांकां अन्याय केल्ले भशेन आमकां दिसता. वास्तवीक रितीन पळोवंक गेल्यार तांकां अन्याय म्हूण दिसता. पूण जेजू कामा विशयी उलोवनासलो लोगी. जेजू पागारा विशयी उलोवनासलो लोगी.
जोगतो पागारा विशीं उलोवं नासलोलो ही ना जेजू उलोवं नासलोलो सर्गीच्या राजा विशीं आनी सर्गीच्या राजांत देवाच्या राजांत कोणीच काम नासलोलो व्यक्ती ना नो अनएम्प्लॉयड पर्सन म्हणटा आसतना हर एकल्यांक देवाच्या राजांत काम आसा आमचे बावतिस्मांत हांवूनच आमकां तें आपुणें मेळ्ळां इवन एक ल्हान इस्कलाकवेचे भुरगे एलकेजीचे भुरग्याक सयत आपुणें आसा आनी थंयसर ताका तें आपुणें मेळ्ळें आसा आनी देवाचें राजांत आमकां हर एकल्यांक ल्हानांत हांव प्रायवंत हांव आज या फाल्यां आतांच मरता म्हणसर आमकां देवाच्या राजांत आमी सदांच ताचे कामेली जावन आसात आनी आमी ताचें नांव ताचें रास परगर करचे कामांत आमी मिलन जावचें अती गरजेचें जावन आसा आनी आमकां हर एकल्यांक आमचो पात्र खेळूंक आसा ल्हान भुरग्यांनी देवाच्या राजाचे कामांत ल्हान भुरग्यांनी तांचो पात्र खेळूंक आसा वडिलांनी तांचो पात्र खेळूंक आसात देखून हर एकल्यांनी तांचो पात्र खेळ्ळे वरवीं तांकां सर्गीचें इनाम फावो जाता आनी हें इनाम आमकां संपूर्ण रितीन आपणयल्लें जेजू क्रिस्तान आपणाकच कुर्सार मरून आनी जिवन जावन आमकां तें खरें जिवीत आमकां देवाच्या राजांत आमकां फावो केल्लें आसा तिसरे सुवातेर आमी पळोवंक गेल्यार ही पॅरेबल या ही वोपार आमकां सांगून दिता कितें की म्हळ्यार देवाच्या काळजाचें लॉजीक म्हणटात आमी देवाच्या काळजांत ताचेच म्हणलें तत्व आसा आनी तत्व तें मोगाचें फ्रिडम आनी जनरॉसिटी ताचें उदारपण तेंच आमकां देवाच्या मोगान दिसून येता देखून आयचें पयलें वचप आमकां सांगता आमची चिंतना देवाची चिंतना न्ही आमचो वांटो देवाचो वांटो देखून देवाचें चिंतप आमचें चिंतप न्हय देवाचो वांटो आमचो वांटो न्हय देखून आमचें चिंतपाक स्वार्थ आसा आमचें चिंतपाक आमचोच फायदो आसा आमचें चिंतपाकच आमीच चलची वाट आसा आमचें चिंतपाक आमचेंच बरेंपण आमी पळोवचें आसा पूण आमचें चिंतपांत सबार फावटी देवाच्या मेटांनी सोडूंक आमी प्रयत्न करिना देखून आमची चिंतपां देवाचें लॉजीक आनी आमचें लॉजीक काम करना देखून देवाची चिंतनाच वेगळी जावन आसात आमची चिंतना वेगळी जावन आसा देखून आज आमकां प्रत्येक तरान आपूण दिता देखून हें पयलें वाचप आमी देवाचे चिंतनाचे व्यक्ती जावूंक जाय देवाच्या वाटेन चलचे व्यक्ती आमी जावूंक जाय म्हणलें आमकां आपूण दिन आसा आनी देवाचो वांटो देवाची चिंतप जावन आसा दया बोगसाणी मोग आनी विस्वासीपण आनी हेंच देवान आमकां दिवचें आनी तो वांटो आमी सोडूंक आमकां आज उलो दिवन आसा आनी अकरेक आयचे शुभ आत्मान आमकां सांगता तो व्यक्ती विविध वेळार गेलो पळयती आनी कोणी तरी आसात की कितें म्हणलें आनी देवाचें चिंतप तेंच आनीकय कोणी तरी सांडून गेला की ह्या सर्गीच्या राजाक येवच्याक देखून त्रिदृश्टी जावन आसा देवाची आमचे थंय आमी कोणेच नाश जावन गेल्लें देवाक नाका बगर हर एकल्यांनी ताचे राजाचे संदेश जावन जिवच्याक
ताचें वर्तें आपुणें जावन आसा. देखून आमची दृश्टी आनी एकल्याक राखुच्या, आनी एकल्याक सांबाळच्या, आनी एकल्याक भलायकी दिवची तसली जावं दी. आनी अशें आमी देवाचें राज्य आमी परगट करूंक शकतल्या. देखून म्हाका वाचचें म्हळ्यारय क्रिस्त, मोरचें म्हळ्यारय क्रिस्त, तेंच पावल आमकां सांग. देखून आमचें जिवीत जावंक जाय क्रिस्ताचें जिवीत, आनी तें सदांच आमकां देवाच्या राजान काम करूं आनी अकरेक ताचें तान इनाम सोडूं. तरी कृपा आमचे ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी आमकां हर एकल्याक आमी मागून कान घेवया. आमेन. उबे रावून आमचो भावार्थ आतां आमी उसारया. सतवंतां देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्तान ताचे एकलेच पुता आमचे सुमयें तो पवित्र आत्म्यानी गर्भे सांबाळलो. अवकार मरयेंत जल्मलो, पोंस पिलाताक ताणें सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निगपिलो, तो मेले मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गांत सरलो, सर पदवीदार देवा बापाचे उजव्याक बसला, थंय तांक जिवी आनी मेल्यांची मनसिबी करून येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, पातकांचें बक्षणें, फुडेचें जीवन पावन ससनाचें जिवीत. आमेन. बापा मोकळा आमच्या रचणारा, जिविताक अंतीम आमच्या पोसणारा, जमल्या सांगता पेटयता वता, काणीक आमची भक्तीन समर्पिता. बापा मोकळा आमच्या रचणारा, जिविताक अंतीम आमच्या पोसणारा, जमल्या सांगता पेटयता वता, काणीक आमची भक्तीन समर्पिता. तो आनी वांतुका पेटयता, आत्म्याचे ते काणसां दी म्हूण मागता. सर्वच आमची आस तुका अर्पिता, ओपून तूं घे म्हूण परता, ओपून तूं घे म्हूण परता. बाप्पा मोगाडा आमच्या रचणारा, जिविताक अणगीन आमच्या पोसणारा, जमल्या सांगता पेटयता वता, काणीक आमची भक्तीन समर्पिता. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी ह्या मूळ सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या परजेची देणी प्रसन्न जावन मानून घे. ती बदलून जेजूचे कुडी रक्तचो संस्कार आमकां आतां तूं घडोवन दितलोय म्हणून आमी भावार्थान सत म्हणटा. तर ह्या संस्काराचो भरपूर फळ आमकां मेळोसो कर म्हणून मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिन वासुया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वोद्वेदार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वात जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वसूंक फावो ओ काय दोनी तिसो आणि आमच्या फायदेसो इतले कनवळायेन तुवें मनशे कुळाचो मोग केलोय तुझ्या पुताक आमचे सरवणदार करून धाडलोय जें जेजू सवें तुका मानतले तेंच आमचे सवें तुका मानू पातक मात सोनेर सगल्यांत आमचे गतीन जियेवंक तुवें ताका पाठयलोय आदमान तुजी आजनां मोडली आनी अशी तुजे कुरपीची देणी होगडायली पूण तुज्या पुतान तुजी आजनां पाळून ती आमकां नवें जोडून घेतली देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे समेयावची सुख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उलो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले सिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पिवची तेच परी जेवान सतोस ताणें काल्स घेतली तुका नवें दिन वसलो ती आपले सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हजी रक्ताची काल्स नवें आनी ससनी कराराचें रगत पातकाचें बक्षिणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस मनशे पासून तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
Babat sugut pergatunya. सोम्याचे तुझे मरणावी संरक्ता तुझे पुनर्जीवन पोटवर करता सोम्याचे तुझे मरणावी संरक्ता तुझे पुनर्जीवन पोटवर करता सोम्या ये सोम्या तुझ्या बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उनो आनी ही सद्गुणाची काल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवकान तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सिवतले आमी समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यबंद बापा बिशप डेरिक आमच्या अपोस्तलीक आदरदारा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमचे बाब भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसडीत मुखामोळपणेक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कोरमरी देवाचे माये सांगती सांज जैतीचो भाग्यबंद पती भाग्यबंद धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवाला ते सगळे भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे सुवरवे त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभाव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सद्गुणदाराची याचना मनान धरून ताणें शिकयला तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां एक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो राज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणलें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीचे माग आनी आमचे सडवणदाराचे सुक्रिस्ताचे येणे बरवशान रेखतलें आमकां तुजे उदार काकुटेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबतीची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं येता आनी रातभर चलयता ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिव्या
ही देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटा ती शिडेची जेवणाका पयल्यान आमी सर सुभागी म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या सुत्रांनीच म्हाका बरा क्रिस्ताची कूड आनी रगत म्हाका सस्ताच्या Page 126, hymn C47. प्रार्थुया स्वर्गीच्या बापा तुझ्या संस्कारांनी तूं आमकां नवो जीव आनी बळ दिताय आमचे अस्कतकायेक लागून परतून परतून आमी पडटा तेन्ना ह्या सबळान तूं आमकां दयेन उबार आनी सांबाळ असो ह्यो पवित्र जेवणांत आमकां मेळटा तो सरभणेचो फळ आमचे जिणयेचे चालींत आमी बगिसो आनी दाखयसो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा